प्रितीच्या बाबणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आयचें शोर्तमान जावन आसा माकुचो 6 विसवोर वोड 1 ते 6 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 6 वर्सेस 1 to 6. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. आनी थंय तावन भायर सरून तो आपल्या गांव घरा गेलो आनी ताचे शिसूय ताच्या बरोबर गेले. आनी सबात पावतूच तो देवस्थानांत शिकोवंक लागलो आनी सोबार जाणां ताका आयकून ताचे शिकवणे विशीं अजाप जावन म्हणटालीं, हें सगलें हाका खंयचें आयलें आनी ताका दिल्ली आसा ती जाणवाय कसली आनी ताच्या हातांनी असलीं विजमितां घडटात ती कशी? हो तोवय न्हय, हो मारयेचो पूत न्हय, जाकोब, जुजे, जुदास आनी सिमांव हांचो भाव न्हय तो? ताच्यो भयणी हांगा आमचे मदें रावतात न्हय? आनी ती ताका मानून घेवंक कबूल नासली. जेजून तांकां सांगलें, एका प्रवाद्याक फकत आपल्या खाशा गांवांत, आपल्या सोयऱ्या दायरा मदें आनी आपल्या घोराब्यांत मान ना. भोव थोड्या पिडवंताचेर आपले हात दवरून ताणें तांकां बरी केली. तांचे भायर ताच्यान थंय कसलेंच विजमीत करूंक जायना जालें आनी तांकां भावार्थना म्हूण ताका अजाप दिसलें. प्रितीच्या बाबणीनो, आयज जें शोर्तमान आमी आतांच आयकलां तातूंत आमी पळयता कशे भाशेन नाजरेचो लोक जेजूक नाकारता. आनी हें कित्याक घडलें काय? कित्याक लोकांनी जेजूक जो देवाचो पूत म्हणून देव तांचे सवें जो आसलो ताका ह्या लोकांनी नाकारलो. भाबडीनो, जेजू ल्हान थान थंयसर व्हड जाल्लो. सगल्या नाजरेच्या लोकांनी जेजूक पळयलो कशे भाशेन तो ल्हान जावन व्हड जाता. दुसरी वस्त म्हणल्यार ह्या लोकांक म्हायती आसली की जेजू जावन आसा मोरयेचो आनी जुजेचो पूत आनी मोरयेक आनी जुजेक दुसरीं भुरगीं आहात म्हणून, आनी तो सगल्या भुरग्यां मदें एक पूत म्हणून तांचो. आनी भाव भयणीनो, दुसरे जीं भुरगीं मोरयेचीं आनी जुजेचीं आसलीं तीं भावार्थाची नासलीं. ते एके भाशेन देवाच्या मोगाची देवाचो मोग कोत्ता तसली नासलीं. म्हणून हो सगलो लोक जो पळयतालो ह्या फामिलीक म्हणटालो, ही आतां कशी? हांचे सवें हांच्या मदलें एक पूत कसो व्हडलो प्रेगादोर जावंक शकता? कशे भाशेन ताच्यान मिलाग्री करूंक जाता? तो जुजेचो पूत, मोरयेचो पूत, आमी ताका जाणो, आमी ल्हानपणांत ताका पळयला, ताची भाव भयणां आमी पळयल्या कशे भाशेन जियेतात तीं. आनी ह्या फामिलींतली कडसून कोण ह्यो अशी विजमितां करूंक जाता? आनी भाव भयणीनो, शेकींग जेन्ना जेजू आतां आपलें वावर कोमेस कोत्ता, आपलें काम कोमेस कोत्ता, विजमितां कोत्ता, मिलाग्री कोत्ता, लोकांक बरीं कोत्ता, आनी तो आतां नाजरेत गांवांत पोत्तून येता, तेन्ना हो लोक ताका पळोवन म्हणटा, हो जुजेचो पूत न्हय रे? ताची भुरगीं, ताची भाव भयणां आमी नको? आनी तो आमचे कडसून ल्हानतान व्हड जावंक ना? आनी हें सगलें ताका खिचल्लें मेळ्ळें. ही जाणवाय ताका खिचल्ली मेळ्ळी. आनी ताका आतां हें सगलें करून पासून लोक ताका नाकारता. आनी भाव भयणीनो, देवाचें आयज उतर आमकां सांगता, आमी जेन्ना हें चोत्रायन आयकलां जाल्यार तो म्हणटा, भोव थोड्यांक पिडिवंताचेर आपले हात धरून ताणें तांकां बरीं केलीं. ताचे भायर ताच्यान थंय कसलेंच विजमीत करूंक जायना जालें आनी तांकां भावार्थ ना म्हूण ताका अजाप दिसलें. म्हणटच भाव भयणीनो, देवान आमच्या जिवितांत कसलें विजमीत करूंक जाय जाल्यार आमच्या सवें जें ह्या संवसारांत जायना तें देवाक करूंक जाय जाल्यार आमकां भावार्थाची गरज. आनी भाव भयणीनो, खूब पाटी आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या इग्रोज मातेन, आमच्या फामिलींनी देव कोणाक विचून काडटा आनी तांकां तयार कोत्ता देवाचें उतर परगट करपाक, तांकां धाडटा. आनी जेन्ना लोक ल्हानतान तांकां पळयता आनी म्हणटा, ही कशी आहा, ही खिचल्ली येयलो, हो खिचल्लो येयलो, हो हें खिचल्लें येयलें. आनी हें आतां आमी ल्हानतान आमच्या सैमा प्रमाणे, मनशाच्या सैमा प्रमाणे आमी अशा मनशांक पळयता. आमी तांकां म्हणटा, हाच्यान कितें करूंक जाता? आमी हाका वखता, हाचे फामिलीक वखता, हाच्या भाव भयणांक वखता, हे फामिलीक आमी जाणो, हाच्या फामिलींतले कशे भाशेन देवान ह्या मनशाक तयार करूंक जाता. देखून भाव भयणीनो, देव आमच्या सवें मनशांक धाडटा
पूण आमी तांकां नाकारता कित्याक आमचे मनशाचें सैम जावन आसा कुसलेलें, आमचे मनशाचें सैम जावन आसा पातक्यांचें. आनी आमी फकत जेन्ना कोण पाद्री बीस साहेब कोण व्हडलो प्रेगादोर येता, कोणाचें नांव फामाद जालां, तांकां आमी आयकूंक सोदता. पूण आमच्या मदें जो लोकांक ज्यो तयार करता तांकां आमी नाकारता, तांकां आमी पयस दवरता. कित्याक आमी सजमता की ह्या लोकांक असलें करूंक जायना म्हणून. आनी जेजू बरोबर अशेंच घडलें, देवाच्या पुता बरोबर अशें घडलें. लोकांनी जेजूक नाकारलो. म्हणटच बाबूनो, जेजूक जो देवाचो पूत हे सगळे मिलाग्री आनी विस्मितां करून ताका नाकारलो जाल्यार आयज आमी तयार जावंक जाय की लोक आमकां पासून नाकारतलो म्हणून. कित्याक बाबूनो, मनशाचें सैम जावन आसा पातकी. आमकां फकत जाय कोण भायलो येत जाल्यार, कोणा परदेशांतलो येत जाल्यार आमी तांकां खूब मान दिता, आमी तांकां खूब ताचें खूब व्हडपण सांगता. पूण आमच्या मदें, आमच्या कुटुंबां मदें, आमच्या फामिलींत, आमच्या गांवा मदें कोण देव तयार करीत जाल्यार आमी तांकां नाकारता, आमी तांकां पयस दवरता. आमी आयज चुकल्या जाल्यार आमी खरीच भाशेन देवाचें भोगसणें मागया. कित्याक देवान आमच्या सवें लोकांक विचून काडल्या आमकां आपलें उतर शिकोवपाक, आमकां आमचो संबंद ताजेशी गोड करपाक. आनी आयज आमी त्या संबंदान रावंक ना जाल्यार देवाच्या, आनी आमी फकत धर्मान बुडल्या जाल्यार, आनी आमी खरेंच देवाचें उतर आमी पाळूंक ना जाल्यार आयज आमी खरीच भाशेन देवाचें भोगसणें मागून जो लोक आमचे सवें येता, जो देवान धाडला, ताचें उतर आयकोन, देवाचें उतर आयकोन, त्या उतराची सोजमणी घेवन आनी आमच्या मनाची नडसणी करून तें उतर आमी पाळूंक आयजच्यान आमी सुरवात करुया. जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलतले, देव आमकां खरेपणी आपली मोहिमा दाखयतलो. ज्या भाशेन जेजून थंयसर नासराच्या लोकां मदें भावार्थ नासलो म्हणून थंयसर ताका अजाप दिसलें आनी ताणें कसलेंच विजमीत करूंक ना, तेच भाशेन आमच्या सवें देव विजमीत अशें करचो ना. पूण आमी भावार्था जाल्यार आमी देवाची मोहिमा आमच्या जिवितांत पळयतले. हीच मोहिमा आमी पळोवन आयजच्यान आमी देवाच्या उतरान रिगून रावन, सत मानून, भावार्थान चलोवंक आमी आयजच्यान सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरवंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बाबाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयतां.